नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबरां चित्रात प्रिती डिसुजाचो तुमकां मायमोगाचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. आयुक्त संजीत रॉड्रिक्सान माफी मागची असो हट्ट धरून पणजे महापालिकेच्या कामगारांनी धरला धरणे. दुसऱ्या दिसाय संप चालूच. कोमिनी दादीचेर चलिल्ली लूट थांबोवपाक सरकाराक आयला अपयश. राष्ट्रवादीचो आरोप. कोलवाळे महामार्गा कुशीक आशिल्ले बेकायदेशीर भंगार अड्डे काडचे. थळाव्या लोकांची मागणी. पंचायतीचेर व्हेलो मोर्चा. आनी काव्य आनी गोवा भारत हांचे मदीं जाल्ल्या बीच व्हॉलीबॉल सामन्यांत काव्यान मेळयलें जैत. आनी आतां खबरो विस्तारान. आयुक्त संजीत रॉड्रिक्सान माफी मागची असो हट्ट धरून पणजे महापालिकेच्या कामगारांनी ब्रेस्ताराय आपलो संप चालूच दवरलो. बुधवारा सावन कामगार संपार गेल्ल्यान पणजेन वचत थंय कोयराच्यो राशी दिसतात. कामगार म्हणटा आयुक्तान माफी मागले बगर कामाक सुरवात करचे नात. हे विशीं पणजेचे महापौर सुरेंद्र फुतार्दो हांकां विचारलें तेन्ना कामगारांनी बेकायदेशीररित्या संप केल्ल्याचें तांणी सांगलें. कामगारांनी काम बंद केल्ल्यान पालिकेत बरोच बोवाळ जालो. विरोधी गटाची वैदेही नाईक आनी हेर नगरसेवकांनी कामगारांक शांत करपाचो यत्न केलो. मात कामगारांनी कांयच आयकून घेतलें ना. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनाली. काल पोलीस जाणां आमकां 24 जाणां पुलिसाचे टोईंग हेजे गाडी उबारपाचे कामाक आसले तांकां कन्वेमचेर एनिमल शेल्टरान घेवन गेले तांकां. हे आतां वचोन ते रोड वर्कर्स फुडें हे आतां रोड ताका शुगराच्या कामाक लायले तांकां. तरी आसतना आसून व्हडले साहेब सांगता म्हणून एक ट्रक बोल्ले तेंच्यांनी. दोनूच सांगले सर आमचें काम न्हू. तरी आसतना तुमी सांगले न्हू एक ट्रक ते बोल्ले आमी च्या पिवन येता म्हणून लायले. तुम्ही च्या पिवपाची गरज ना, घरा वचा म्हणून लागला. कोण हुकुमशाही आता वो आता आंबे सचिन आंबे सुनील दास मागीर हेंच्यांनी सांगलें सर सगळे जाण चायेक वयता आमी कित्याक ना म्हणत जाल्यार तेंच्यांनी सांगलें काय तुमकां आमी सांगता तितलें काम करा नाजाल्यार घरा वचा म्हणून लागलें. जालें तशें करून मागीर दुसरे दिसा येयले आनी बसयले तांकां हिंगा ऑफिसान. आपण बसोवन आजे दिसा कामाक धाडले. परते दुसरे दिसा हाडले तांकां आनी बसोवन दवरले तांकां. बसोवन दवरले म्हणून विचारपाक वचत जाल्यार कमिशनर आमच्या लोकांक गाळी मारला. आमचे युनियन लिडराक बीन सगळ्यांक गाळी मारून धांवडून घातला आमकां. ताका लागून आमी बसला हिंगा. कितले दीस तुमी आतां करतले? जे आमचे येवन आमकां विचारिना कांय ना. आमकां सुन्या भाशेन करतात. जो पासून तो आमकां विचारिना तो पासून आमचे मागणे मान्य जायना तो पासून आमी चालू दवरतले. कितें मागणी तुमच्या? मागणे म्हणले आमचे अशें आसा तेंचे कडेन पयलीं सॉरी मागूंक जाय तेणे. मागणे पयलीं आमचे कडेन सॉरी मागूंक जाय तेणे. सगळे गाळी मारलात तेजे. पयलीं म्हणटा आमचे फिक्साय जावंक जाय. मागीर त्या 12-13 वर्सां जाल्यार आमी डेलिव्हरीचं काम करता आनी 5,000 आमकां रुपया सुद्दां मेळना. ते म्हाका 700 मेळटा तेय कट करता. CCP is no way involved in anything. I was told by the commissioner that these 4 workers, road workers, they were put on a traffic cell truck. They should lift the bikes which they kept in the wrong places along with the police. Now it has so happened that for Lusitania games, all the traffic cell policemen are at the Lusitania site. So they have told us that for 10 days, 15 days, they want to suspend this thing for want of personnel. So it was deemed it found by our engineers that these 4 fellows, instead of being idle, they may be shifted temporarily in the animal shelter. What is the big thing for these fellows who are road workers saying, I will not do this job, that job? It is wrong on their part. Number one, nothing was given to them in writing. Nothing came in writing from the union. So this strike of theirs is illegal. The Chief Minister is free, that I would like to speak to him. And I will tell the Chief Minister that this is the time we have to join hand together and curb all this thing once for all. Indiscipline will not be tolerated in this corporation. And I am proud to say that all 32 corporators are together in this issue. कोमिनी दादीचेर चलिल्ली लूट थांबोवपाक सरकारान उपमुख्यमंत्री ॲडव्होकेट फ्रांसिस डिसोजा हांच्या फुडारपणाखाला नेमिल्ली समिती लूट थांबोवपाक अपयशी थारल्या. अजूनही कोमिनी दादीची लूट चालूच आसा असो आरोप राष्ट्रवादीचे मुख्य म्हणणारे ट्रॉजन डिमेलो हांणी केला. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनाली.
See, I would like to remind you all that the functionings of the Komnidad were under severe attack from different sources and different organizations. And this government had promised, even to the courts, that they would be putting things in order. The culprits, if found guilty, would be booked. And accordingly, to stop the loot and plunder of this land, where high political connections and top politicians involved, a committee was formed headed under the chairmanship of the Revenue Minister himself. Now this committee, as is well known, has been mysteriously silenced ever since it has been formed. We are asked certain details, such as the details of land leases, plot details, rent fix, survey number of plot, etc. from the administrator of Komnidad, while letter dated 26 August 2013. However, even the managing committee also had asked the same thing. Neither us have received any reply from the administrator with respect to this details asked for. The administrator is not cooperating, is come on record, and the administrator just transferred instead of being suspended. And first of all, forget suspension is not our demand. Our demand is a judicial inquiry, a commission, so that people can come forward, place it before the judicial commission, and the judicial commission, who will be having investigative powers, to come to a finding. कोलवाळे महामार्गा कुशीक आशिल्ले बेकायदेशीर भंगार अड्डे काडचे अशी मागणी घेऊन थळाव्या लोकांनी कोलवाळे पंचायतीचेर मोर्चा व्हेलो. ह्या वेळार सरपंच गैरहजर आशिल्ल्यान लोकांनी आपले गाराणे पंचायतीच्या सचिवा मुखार मांडले. हे बेकायदेशीर भंगार अड्डे काडून ह्या जागेचो वापर सरकारान रोजगार निर्माण करपा खातीर करचो अशें थळाव्यांचे म्हणणे आसा. आज आम्ही पंचायतीन येयल्लेले आसा की कोलवाळे पंचायतीन हे 20 वर्सां जाली आमी स्क्रॅपा खातीर झगडटा, स्क्रॅप कार्ड म्हणून. पूण स्क्रॅप काडपाचें कितें हे आजून मेरेन काय करिना. आनी आतां सेक्रेटरीक जेन्ना आमी नोट घेवन येयल्लेले दिवपाक, तेन्ना सेक्रेटरीन सांगले हे 6 मेंबर जे आहा तेंची नांवां सांगलेली आहा सरपंचा सकयल, की ते म्हणटा कितें तेंच्यांनी हाडून दवरला म्हणून आमी ते अड्डे काडूंक शकना. आनी हांकां सपोर्ट करता निलकंठ हळर्णकर, आनी हे आपल्या गांवांत तेणी इतले हाडून हे सोडलेले आहा. 20 वर्सांचो पयलीं सरपंच आसलो आनी तेणी सगळे हे हाडून दवरलेले आहा. कित्याक ताका हफ्ते मेळटा म्हयन्याचे म्हयने, आनी तेजेर तेजे इलेक्शनां चडटा. कित्याक आतां तो इलेक्शनाक पडलेलो आसा. आतां हे तर अड्डे काडीत जाल्यार तेजे दुसरे भूत मोडटले. आनी आमी मागता की सीएमान आमकां उतार दिल्लेले इलेक्शना पयलीं सुद्दां, की तेन्ना तेणी सांगलेले की आमी स्क्रॅप हे काडटले म्हणून. आनी आतां 2014 जाल्लेले आहा, तरी आमी सीएमाक सांगता आनी आमच्या MLAकूय सांगता की हेजेर मातशें तरी लक्ष दिवपाचें, कित्याक आमचेर अन्याय जाता. आनी स्क्रॅपा खातीर आमी सारके इतले इटलेले आहा. आमचे आतां भायले आतां इतले मॅची आतां हांगासर जावपाचे आहा, ते लोक हांगासर पळोवन इतले इट येता, कित्याक येयल्ले गेल्ले हांगासर स्क्रॅप घातलेले आहा. तेज्या खातीर हांव मागता की सीएमान आनी हे निलकंठ हळर्णकराचेर खरीच कारवाई करपाची आनी स्क्रॅपाचे हप्ते कोणाक वयता न्हू ते तेजेर पळोवपाचे आनी ते बेगितले बेगीन काडपाचे अशी तुमचे कडेन मागणी करता. आनी सीएमा कडेन आनी MLA कडेन सुद्दां. आनी सरपंचाक हेका जाता ते जातले, नाल्यार ही ग्रामसभा बरखास्त करपाची बीन आनी पंचायतीक लॉक मारपाचे. आमकां कांयच नाका, कोलवा बंद आहा ते उपकारता. आम्ही 8 दिसाची मुदत दिल्या, 8 दिसांक दिला तांकां. बरोबर 8 दिसांनी तेजें एक्शन घेवचें आनी आमकां कितें तें कळोवचें. ना दिना जाल्यार आमी पुन्हा रस्त्यार येतले. आनी कितें ह्याविषयी अधिक माहिती घेवपाक जेन्ना आमी पंचायतीच्या सचिवा कडेन उलयली, तेन्ना हे बेकायदेशीर भंगार अड्डे आनी हेर बेकायदेशीर बांदकामां ह्यान पयलीं काडूंक ना आनी ह्यान फुडें काडचे ना असो ठराव पंचमंडळान बहुमतान मानून घेतला, असो सणसणीत खुलासो पंचायतीचे सचिव राजेश नायक हांणी केला. पंचमंडळाचो हो निर्णय आपणे विभाग उदरगत अधिकाराक कळयला अशें पंचायत सचिव म्हणटा. हेच्या पयलीं पंचायतीन केन्ना इलिगल कन्स्ट्रक्शन्स मोडूंक ना आनी हेच्या फुडें मोडचे ना अशें सांगलां तेंच्यांनी मंडळान म्हटलें. प्लस जेंच्यांनी कोणी इलिगल कन्स्ट्रक्शन केलं ते स्वताच्या प्रॉपर्टीन केलें. थळावे आमदार किरण कानोळकर म्हणटा आपणाक पंचायतीच्या ह्या निर्णयाबद्दल कांयच माहिती ना.
मात हे बेकायदेशीर भंगार अड्डे काडपाक आपुणूय पुराय यत्न करतलो. RDX गोवा खातीर कोलवाळच्यान गौतम शिरोडकार. कोलवाळचे लोक वारंवार ग्रामसभेक आणि आतांच न्हू खुबशीं वर्सां फाटलीं कितलींशींच वर्सां ग्रामसभेक आवाज उठयत आसता की स्क्रॅप काडचे. हांव आमदार जाल्याच्या उपरांत हांवेनूय विधानसभेन 2 काय 3 फावटी तरी हांवें आवाज उठयल्लो आहा. म्हाका म्हणजे माननीय मुख्यमंत्र्यान आश्वासनूय दिल्लें की आपूण सडन 1 डिसेंबर मेरेन काडटा, तांकां खंय तरी जागो करून दिता. थोडोसो जागो करूंक खंय तरी मुश्कील येयल्ली आहा इंडस्ट्रियल एरियेन, हेका लागून उरलें आसतलें. दुसरे फाटल्या दिसांनी आमी थोडेशे रस्त्याक अडचणी जाता हे एक 4-5 मिटर भितर तेंचे मोडून उडयल्ले. पूण म्हाज्या मता प्रमाणे कोलवाळेन एकूय स्क्रॅप आसपाक जायना, कारण हे थंयसरल्या लोकांची अशी मागणी आहा की आमकां स्क्रॅप नाका. जेन्ना लोकांक नाका जाल्यार खुबश्यो गोश्टी लोकांक नाका म्हणजे आसपाक जायना. गांवचें वातावरण पिड्ड्यार जाता. सगळे हे गांवां भायले लोक येवन थंय स्क्रॅपाचो धंदो करता आनी हो आयजूच न्हू फाटली कमीत कमी 20-22 वर्सां. मुखावयल्यो खबरो पळोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्लें प्लास्टीक आमच्यो दर्यादेगो पळय कितले बुरश्यो करता. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and mud cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosle, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margao, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. Hey, why are you so gloomy? Array, getting mad to locate what to give to my parents. I had to give my insurance premium this month, so the budget is also limited. No problem, dear. You're probably not following the newspapers. Why? What happened? What's special in the newspaper? It's emotions, emotions and only emotion. An exclusive new brand store with all imported gift items, glassware, novelties, home decor, etc. First time in Goa. You get 10% discount on any purchase. Get an assured suit length or kitchenware on any purchase over ₹2,000 only. You get a complimentary dining voucher for 2 packs worth ₹1,000. Don't you feel it's one-stop location for all your needs? Can you take me there now only? Let's go. Correctly said, it's the first time in Goa. Just unbelievable and awesome.
सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Lusophobia Games, Goa 2014. धुंद चांदण्या रात्री, रोमांच रोम अनगात्री, लाघवी तुझे स्मित, छेडती नवे गीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले मन दंगले, जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेम रंगी रंगले, उमलली नवी एक प्रीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल टीव्ही, शॉवरची सोय. मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर, परवरी, गोवा येथे. विसापरांत तुमकां येवकार. विमानतळ प्राधिकरणाकडल्यान थळाव्या लोकांक प्राधान्य मेळोवन दितलो अशें दाबोळीचे आमदार मविन गुदिनो हांणी सांगलां. चिखले पंचायतीची सरपंच पदाची वेंचणूक जाले उपरांत ते उलयताले. सरपंच म्हूण वेरोनिका एड्रेड हिची निवड जाल्या. सगळ्यांच्या सहकार्यान विकास कामां करपाक फुडाकार घेतली अशें सरपंच वेरोनिका हिणें सांगलें. आरडीएक्स गोवा खातीर चिखलेच्यान किरण बोरकर. म्हणल्यार हांवें सदां सांगलां, आमी एक तरी रावले जाल्यार एक सोंपेपण मेळटा काम करपाक. चिकालीम पंचायतीचो इतिहास आसा. हांव एक टायमा म्हाका याद जाता, आमदार नासलो तेन्ना सुद्दां एक टर्मान ही पंचायत म्हाजे बरोबर रावल्ली. आतांय तेच भाशेन आमी बरोबर रावनूच काम केलां म्हूण आमकां सोंपेपण मेळ्ळां. चिखलेनूच उदाहरण घेया, कसली कसली कामां जायत आसा ती, आनी तेजो निकाल बरो येयला. आमच्या कामाचो निकाल येयल्लो आसा. जॉगर्स पार्क काम सुरू जालें. पंचायत घर आतां हे टेम्पररी प्रिमायसीस आमी शिफ्ट केला, कित्याक ते मोडून ब्रँड न्यू पंचायत घर येता. सर्कल ब्युटिफाय जाता. चिकालीम सर्कल ते फ्रांसीस स्कीम म्हूण तेज्या अंडर 3 करोडांचें तें काम आमी हातीन घेवपाक केल्लें आहा. कन्सल्टंट सद्या फायनलायज करता. हांव पंचायती बरोबर तशेंच खास करून चिकाली कोमदादी कडेन डिस्कस करून तेंय हांव रस्त्यार घालतलो, म्हणजे काम जाता तशें त्या मार्गार घालतलो. तेच भाशेन वाडे लेकूय ब्युटिफिकेशन तेंय एडवान्स स्टेज कन्सल्टंटांच्या हातीन पडलेलें आसा. म्हणजे ती वाडे लेक ऑलरेडी सुंदर दिसता. आतां आमी सादारण ब्युटिफाय केला, तेज्यावन आनी सुंदर दिसतलें. सरपंच जाला सगळ्यांचे वॉर्ड मेंबर आहाय तेंचे हेल्प घेवन हांव काम करतलें आनी द हेल्प ऑफ एमएलए ऑल्सो आय वील डू ऑल द डेव्हलपमेंट इन ऑल द वेज. खूबदां रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा. खूबदां तेंकां तेंचे कडेन झगडीय मांडलेली आसा. एअरपोर्ट एडवायझरी कमिटी हांव मेंबर आसा की लोकलांक प्रेफरन्स दिवचे. पूण तुमकां खबर आसा सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणल्यार तेंची एक प्रोसिजर आसता, टेंडरान वयता. तरी आसतना तेणी सांगिल्लें आसा की आमी गोंयकारांक प्रेफरन्स दितले म्हूण. हालींच म्हाजे कडेन 2-3 एप्लिकेशन येयली, ती हांवें फॉरवर्ड केला एअरपोर्ट ऑथॉरिटी, तांकां कन्सिडर करचें म्हूण. एटलिस्ट ल्हान कितें थिंगा चलता ते धंदो थिंगा चलता तो आमच्या गोंयकारांक येवपाक जाय. गोंयांत येवपी पर्यटकांची टॅक्सी चालकांकडल्यान फसवणूक जावची न्हय, तशेंच
ह्या प्रकाराचे नियंत्रण हाडचे खातीर दाबोळे विमानतळाच्या नव्या टर्मिनलाक आशिल्ल्या 300 ते 400 टॅक्सींक एका संस्थे खाला हाडटले अशें पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकर हांणी सांगलां. कुळमुटी पार्किंग लॉट आमी टेंडर करून दिलो आनी अशीच कंप्लेनां तुमच्या सारकी आमकां कंप्लेनां आयली. ताजी जे हें आसा आमचे AMD बाकी सगळे परफेक्ट करून ताजेर कारवाई करून आमी ते टेंडर कॅन्सल केले. आतां हे कितें जे आमचे पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आहा हाजे टेंडर केल्ले नासता. त्या खातीर आमी 2-3 मिटिंग्यो आमच्यो केल्ल्यो आसा ह्या लोकां बरोबर, ट्रान्सपोर्ट वाल्या बरोबर, टॅक्सी वाल्या बरोबर. आमचो एडिशनल टर्मिनल जे आसा नवें बांदला एअरपोर्टाचें ते सुरवात जाता. एक प्रयत्न म्हणून आमी त्या जाग्यार ज्यो आयज 350 ते 400 टॅक्सी चलता ह्यो टॅक्सी एका एसोसिएशनच्या अंडर हाडून एक कलर एक विंडो ऑपरेट करपाचो प्रयत्न चल्ला. हें जर आमी ते कितें करपाक सोदता एक ट्रायल बेजीचेर हें जर सक्सेसफूल जालें जाल्यार आख्खे ट्रान्सपोर्टचे प्रॉब्लम जो आसा गोंयांत ट्युरिस्ट टॅक्सी म्हणा ते बस ऑपरेटर हे जर जालें जाल्यार 100 रुपया दिसता 50 रुपया कशें आसा की हाजेर आयज पर्यंत कंट्रोल हाडपाचो प्रयत्न आमी थोडोसो केला. प्रत्येक वेळा तेंच्या कडेन हाडून मिटिंग्यो घेतल्या. नॉर्थ गोवा ट्युरिस्ट टॅक्सी एसोसिएशन, साऊथ गोवा ट्युरिस्ट टॅक्सी एसोसिएशन हेंकां सगळ्या आनी येलो कॅब वाले हेंकां सगळ्यांक हाडून आमी बसून प्रयत्न केल्ले. आमच्या पर्यंत आमी प्रयत्न केल्ले आसा. पण सुटपाचो प्रयत्न जावन तो केन्ना केन्ना वाडपाचो जाता. केन्ना एक्झाम्पल मेळ्ळें आमकां एक दोनदा. त्या वेळार हें आतां हेजे आमचे एअरपोर्टाचे एक जे प्रयत्न आसा हो प्रयत्न जर सक्सेसफूल जालो जाल्यार एका वर्सा भितर टायमचो प्रश्न आमी फ्लॅक्स आर्ट वर्कर्स युनियन खोर्ले हांणी आयटकाच्या बावट्या खाला श्रमशक्ती भवना भायर धरणे धरले. युनियन करीत सावन कंपनीन ह्या कामगारांची सतावणूक चलयल्या अशें ॲडव्होकेट राजू मंगेशकर हांणी सांगलें. गोंय सरकाराचे कामगार आयुक्त कंपनीच्या मॅनेजमेंटाचेर कसलीच कारवाय करिनात, फक्त झेमो काडटात असो आरोपूय तांणी फुडें केला. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. मॅनेजमेंट कामगाराचेर अत्याचार करतात, कामगाराक युनियन केल्या पासून हॅरेसमेंट करतात आणि त्यांचे कसल्योच रास्त मागण्यो ज्यो आसात त्यो मान्य करून घेनात. आमच्यो केशी ज्यो आसात त्यो लेबर कमिशनरा कडेन आसात, पूण लेबर कमिशनरान आपयल्यार सुद्दां ह्या कंपनीचे मॅनेजमेंट लेबर कमिशनरा मुखार येना. आता प्रश्न येता जेन्ना मॅनेजमेंट लेबर कमिशनरा मुखार येना वाटाघाटी करपाक तेन्ना कामगारांनी कितें करचें. आज ही कंपनी जी आसा ती जे फार्मास्युटिकलांक जे प्रॉडक्ट जाता तुमकां खबर आहात की गोंयांत मॅक्झिमम फार्मास्युटिकल कंपनी आसात आनी ही जी फॉयल जी तयार करता त्यो सगळ्यो फार्मास्युटिकल कंपनीचे हे सप्लायर हे. पूण हेंकां कामगारां कडेन आजनेरी करपाक जाय, कामगारांक आपल्यो मागण्यो दिवपाक नाका. आनी अजापाची गजाल म्हटल्यार जेन्ना हांगा कामगार गोंयांत आसात तांकां 10 कामगारांक तांणी बड्डी आनी सिक्किमां ट्रान्सफर केल्या. जस्ट इमेजीन गोंयांत काम करणारे कामगार जांकां दिसा 200-250 रुपया पगार मेळटा त्या कामगारांक हे बड्डी आनी सिक्कीम ट्रान्सफर करता आनी लेबर डिपार्टमेंटाच्यान कांय तेजेर एक्शन घेवपाक नजो. कामगारांच्यो मागण्यो ज्यो आसात तेजेर डिस्कशन कडेन उरलां आनी मॅनेजमेंटान कामगारांक फोर्सिबली भायर दवरल्यात. आज कामगार जेन्ना भायर आसात तेन्ना आज आमी पणजे आयल्यात ह्या लेबर कमिशन डिपार्टमेंटाक सांगपाक की तुजी जबाबदारी, गोंय सरकाराची जबाबदारी. गोंयांत आतां व्हडले व्हडले उत्सव चल्ल्या, फिल्म फेस्टिवल जालें, आतां लुसोफोनिया गेम जातात आनी हो सरकार जो आसा तो कामगारांच्या प्रश्नाचेर झेमो काडटा. कांयच पडलेलें ना. इनफॅक्ट दे शूड इमिजिएटली समन दीस मॅनेजमेंट. गव्हर्नमेंट शूड इमिजिएटली समन द मॅनेजमेंट फॉर दॅट नेगोशिएशन टेबल. भारतातल्या व्यावसायिकांनी न्हय जाल्यार तंत्रविज्ञानिकांनी देशाचे विज्ञान आणि तंत्रज्ञानाच्या उत्पादनाची तांक वाडोवपाचो यत्न करचो असो उलो ज्येष्ठ उद्योजक डॉ. प्रभाकर शंकर देवधर हांणी मारला. मडगांवच्या गोमंत विद्या निकेतनाचे विचारवेध व्याख्यानमाळेंतल्या बाबूसो कामत स्मृती व्याख्यानात विज्ञान आणि तंत्रविज्ञानान चीनाची उडी आणि भारता मुखावयली आव्हानां ह्या विशयाचेर व्याख्यान दितना ते उलयताले. RDX गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदान नायक. रोख आपला समाज, आपला गाव, आपलं शहर, आपलं प्रांत ह्याच्याशी निगडीत असल्यामुळे संबंध देशाचा कोणी विचार करेल अशा पद्धतीची
दिल्लीमध्ये हीच नव्हती. म्हणजे मी राजीवला नेहमी सांगत असे की बाय डिफॉल्ट यू आर अ नॅशनल लीडर. डिफॉल्ट असा बिकॉज यू डोंट बिलॉंग टू एनी स्टेट ऑफ इंडिया. युअर फॅमिली डझंट बिलॉंग टू एनी स्टेट ऑफ इंडिया. And therefore you are equally near and equidistant from every Indian. Therefore national leader म्हणून कोणाकडे बोट दाखवायचं जातं. दुसरे कोणी तशी मंडळीच नव्हती. वाजपेयी मला वाटतं एक एक्सेप्शन म्हणता येईल. पण बाकी सगळे लीडर आमचे शरद पवार म्हणा किंवा कोणीही म्हणा, दे आर रिस्ट्रिक्टेड इन टू देअर. नोबडी कन्सिडर्ड इन तामिळनाडू दॅट शरद पवार इज अ नॅशनल लीडर. तो हा जो डिफिशियन्सी आपल्याकडे दिसते. त्यामुळे politicians were interested in development of their own area, their own village, progress of their community. ते चीनमध्ये तुम्हाला दिसतं. तर परत एकदा घेऊया एक लहानसा विसर. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. कसलोय समारंभ असो वा कसलोय सुवाळो असो, सगळ्यांची एकूच पसंत. संजय फॅशन सेंटर. रेडीमेड सूट, शेरवानी, कुर्ता आणि लग्न सोहळ्याचे कपडे तुमच्या गरजेप्रमाणे आम्ही ऑर्डर घेतात. संजय फॅशन सेंटर, सिंडिकेट बँके लागी बेती. Saloni ladies wear. A new extension store of Sanjay Fashion Center. Specialist in kurtis, jeans, dress material and innerwear. Next to Police Outpost, Betim, Bardes, Goa. Contact 777-3927-152. Mallikarjun Caterers. We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions. We also undertake pandal and stage decorations with lightings. Contact Anand Bandekar, Pansulem, Concon, Goa. Phone number 3130-178, 9823524014 or 9405166141. Mallikarjun Caterers. Link Point. Advertising, communication, designing. Offers for audio-visual production support. Advertisement, films. Corporate profile. Documentary. Weddings, conference recordings. Audio recordings and dubbing. Making of features and short films. Shooting, equipment hire. Call 9850089429. 750-7390960. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. नाचपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजी आमी कोणूच न्हय, आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण विजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आणि जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो.
येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो कुडी येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो दिसा उपरांत तुमकां येवकार. सावर्डे तिस्क हांगासर सावर्डे JCIचो अधिकार ग्रहण सुवाळो जालो. ह्या सुवाळ्याक समाज कल्याण खात्याचे उपसंचालक सांतान फर्नांडीस मुखेल सोयरे म्हूण जाल्यार सचिन कुट्टीकर JCIचे झोन अध्यक्ष तशेंच संदेश सतरकर आनी निलेश तारी हजर आसले. आरडेक्स गोवा खातीर सावर्डेच्यान अक्षय सावर्डेकर. Of my ability, to the best of my ability, serve as a living example, of this organization's philosophy, and belief, and will, uphold and enforce, the constitution and policy, of this organization, at all times. With this international organization, Savarde Junior Chamber. As all of us we know that JC is a well organized, a disciplined organization spread over 100 countries and known for the best services they are giving to the society. It is an organization of the youth in the age group of 18 to 40 years. So a tremendous youth force is in this organization. This organization will give you a platform to build up yourself, to be a civic leader, maybe to be a political leader and to serve for the society. लुसोफोनिया खेळाचे आकर्षण आशिल्ले बीच व्हॉलीबॉल सर्तीक सुरवात जाल्या. ब्रेस्तारा जाल्ले काव्य आनी गोवा भारत हांचे मदीं जाल्ल्या सामन्यांत गोंय भारताक काव्यान 13-21, 21-19 आनी 11-15 अशा गुणांनी हारायले. निमाणे कडेन खबराचित्र सोंपोवचे आदी परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. आयुक्त संजीत रॉड्रिक्सान माफी मागची असो हट्ट धरून पणजे महापालिकेच्या कामगारांनी धरला धरणे. दुसऱ्या दिसाय संप चालूच. कोमिनी दादीचेर चलिल्ली लूट थांबोवपाक सरकाराक आयला अपयश, राष्ट्रवादीचो आरोप. कोलवाळे महामार्गा कुशीक आशिल्ले बेकायदेशीर भंगार अड्डे काडचे, थळाव्या लोकांची मागणी. पंचायतीचेर व्हेलो मोर्चा. आनी काव्य आनी गोवा भारत हांचे मदीं जाल्ल्या बीच व्हॉलीबॉल सामन्यांत काव्यान मेळयलें जैत. येता ताचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावता RDX गोवा. देव बरें करूं.